वन नेशन वन इलेक्शन हें जावपाक जाय ही म्हजी धारणा आशिल्ली. कारण आमी जेन्ना देशाचो विकास, राज्याचो विकास, गांवचो विकास म्हणटा आमी करपाक वता त्या वेळाचेर एक लक्षांत येता की दर वेळाचेर इलेक्शन लागून जे आसा न्ही सादारणशे सुरवातीचे एकदांचे 3 म्हयने आनी ताजे नंतरचे 3 म्हयने अशे सादारणशे एक 3-4 म्हयने म्हणजे तो एखादो ऑफिसर आसा न्ही पूर्णपणे ब्लॉक करता आनी त्यामुळे विकास जो आसा न्ही तो बऱ्याच प्रमाणात जो आसा न्ही इलेक्शनाच्या नांवाचेर की स्टॉप जाता हें आमी लक्षांत घेता. आनी त्यामुळे आज म्हाका दिसता माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीचें हें एक बरें डिसिजन किंवा ताच्या मंत्रिमंडळाचें बरें डिसिजन की हांव ताचें स्वागत करतां. कारण की एकाच राज्याच्यो किंवा देशाच्यो निवडणुको ज्यो आसा न्ही विधानसभा आनी लोकसभा एकाच टायमाचेर जाल्यो जायत न्ही भरपूर टायम जो सेव जातलो आनी ताज्याच बरोबर जे आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही पयशाची सुदान जी आसा न्ही सेविंग जो आसा न्ही जातलो आनी हाचोच विचार करून जो आसा न्ही की माननीय पंतप्रधान तो विशय सिरियसली घेतलेलो आसा. आनी ह्या विशया संदर्भात जर म्हाका ते वैयक्तीक विचार जर जायत जाल्यार त्या विशया संदर्भात ते एक म्हजी स्वताची मान्यता आनी हाजे पयलीं म्हाका दिसता गोंय सरकार म्हणून मुख्यमंत्र्यान ताका मान्यता दिल्ली आसा. कारण आमी जर ब्रिटीश राजवटी त्या वेळाचेर पळयलें गोंयांक जर आमी पोर्तुगीज राजवट जर पळयली जाल्यार म्हाका दिसता एक प्रकारे ज्या लोकांनी आमच्या देशाचेर आक्रमण केली आनी देशाक ची संपत्ती लुटपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न केलो आनी ते करता आसतना म्हाका दिसता आमची भारतीय जी पुरातन जी संस्कृती आसा ती सुद्दां जी आसा न्ही विध्वंस करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान खूब मोठ्या प्रमाणात प्रयत्न जाल्लो आमी पळयता. आनी आज म्हाका दिसता आज आमकां सांगपा आनंद जाता की जे भारतीय लोक आसा न्ही जे सुसंस्कृत लोक ज्यांनी संस्कृती म्हणजे आमी जगाची संस्कृती आनी आमची संस्कृती पळयली जायत न्ही ताका खूब तारतम्य दिसता आनी ताज्या विशयाचें आश्चर्य अनेक राष्ट्राचे लोक व्यक्त करतात. त्यामुळे ओतप्रोत भरलेली आमची जी संस्कृती आसा ह्या संस्कृतीचो एक भाग म्हळ्यार सुद्दां म्हाका दिसता की भारत हें नांव सुद्दां आसा तें ताजोच एक संस्कृतीचो भाग आसा. आनी ज्या तरेन भारत इंडिपेंडंट जाले उपरांत म्हणजे अनेक प्रकारच्यो ज्यो गोश्टी आमी आमच्या देशाक मारक अशें घडल्यो आनी तातूंतल्यान आज आमी हळू हळू भायर येत आसा आनी तातूंतल्यानच म्हाका दिसता नेम चेंज करप म्हणजे इंडिया टू भारत म्हणजे भारत हिंदुस्तान मागीर तुगेले परत इंडिया अशें 3 नांवां ही बरोबर न्ही. त्यामुळे भारत हें नांव आसा न्ही योग्य आसा अशें आमी अनेक विचारवंतांनीय म्हणलें आसा आनी आमकांय आमी भारतीय संस्कृती निगडीत असले कारणान जें आसा न्ही की म्हाका हें नांव योग्य आसा अशें म्हाका दिसता.